बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. स्तोत्रांचें पुस्तक 5वो आविस्वोर 3री वोड आमकां सांगता, तुकाच हांव प्रार्थना करतां सर्वेस्परा, कित्याक सकाळच्या वेळार तूं म्हाका आयकोताय. आयज ह्या शांत वातावरणांत आमचो हो मोलादीक वेळ आमच्या जेजू सांगाता सारूंक आमी एकामेकाची भाव भयण कशीं एकठांय जाल्या. सगल्यांक शांतीन, उजवाडान, सोतान आनी कुरपेन भरलोलो दीस आवंडेता आनी जेजूक दोळे लावून रावूंक तुमकां सगल्यांक माये मोगाचो येवकार. मोगाच्यानो, जेजू जावन आसा स्वताचो दिवो. आनी आमी दुसऱ्यां सोवें स्वताचे गोवाय जावंक जेजून आमकां आपयल्यांत. जेजून सगल्या तरेच्या लोकांक आपलो सांगात दिलो. आनी आपूण स्वताचो गोवाय कसो दुसऱ्यांक स्वताच्या मार्गार हाडूंक वावुरलो. ह्या वेळार तोच जेजू आमच्या मुखार हाजीर आसा. ताचो अनुभव आमी घेवुया. आनी गुप्ती हुंड्याच्या रुपान आसलोल्या जेजूक कोऱ्या बावार्थान आमी आमची मान बागोवन काल्तिकायेन नमस्कार करुया. गीत घेवुया R31. साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, साक्रामेंतान रावलोल्या मोगाच्या जेजू, उलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या
उलपाय आमची काळजां तुज्याच मोगान भोगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना मनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता मनशा सोयबान आयलोल्या देवाच्या पुता बोसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी कोरी देवाची भुरगीं बोसोय आमकां तुज्या जेवणा मेजार जावच्याक आमी कोरी देवाची भुरगीं. आयचो विशय होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. स्तोत्राचें पुस्तक 30:2 5वी वोड आमकां सांगता. पूण हांवें तुजे मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो. म्हजें पातक हांवें लिपोवन दवरलें ना. हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा मुखार म्हजो गुन्यांव वळखून घेतलो आनी तुवें म्हजें पातक बोगशिलें. आमचो समाजूच तसो जाला. सगळीं तशेंच करतात. हांवें तशेंच केल्यार कितें जाता? सोम्या जेजू, असल्या चिंतपा उदेशी स्वताक हांवें जागो दिवंक ना. क्रिस्ता जेजू स्वताच्यो कोरन्यो सांडून ओनितीच्यो कोरन्यो करूंक आमी पावलां मारल्यांत. सगल्या वेळार जागृत रावचे बदलेक संवसाराच्या राटावळींनी गूल जाल्यां. आनी सोत पयस करून काळोखांत बुडल्यां. अशे तरेन आत्मीक वस्तूंक फावो तें मोल दिवंक ना. सोम्या काकलूत कोर आनी आमकां बोगोस.
आनी सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून गायन करुया I9. जेजूस मोच्या तुजेर हांव पात येता बोगसूंक मोची ही सोगलींच पातकां दुखाव दोरता नीचे भाव कोरता सोगलींच पातकां बोगोस म्हूण मागता दुखाव दोरता नीचे भाव कोरता सोगलींच पातकां बोगोस म्हूण मागता. मोगाच्यानो आमचो देव काकलूतसार तितलोच मोगाड. ताणी आमकां बोगशिल्यांत जेजू जावन आसा स्वताचो दिवो. बऱ्या बऱ्या देण्यांनी ताणें आमकां भरल्यांत. आयज जुनाचो म्हयनो सुरू जाल्यार 15 दीस भरतात. ह्या 15 दिसां भितर आमी जायतो जेजूचो मोग काकलूत आनी हेर देणी वेगवेगळे तरेन आमी अणभवल्यांत. ह्या सगल्या देण्यांचो उगडास करून आतां आमी जेजूक दिनवासुया. आनी ह्याच दिनवासनेच्या मनान आतां गीत घेवया E3. आमी पयलो, तिसरो, 5वो, 6वो आनी 7वो श्लोक गायतले हांव. सोबीत
सुंदर फुलां पासत वेचीत स्वादीक फळां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता सूर्या चंद्रा तारा पासत वाऱ्या पावसा विजां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता आमच्या काणा पिण्या पासत नेसना गोरा शाळा खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता कुडी ओतम्या काळजा पासत सांद्या गुणा बोळा खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता मोगाळ आवय बापाय पासत बावा भयणी इश्टां खातीर बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता बापा तुका आर्गां दिता तुज्या मोगाक गायोन करता मोगाच्या न्हू तर आतां आमी आयकतले तें उतर आमी आमच्या मनांत आनी काळजांत गोट रिगोवंक जेजूची कृपा आनी बोड मागून सोगलीं उबीं रावुया. मातेवाचें शुवर्तमान 25 वोड
30:3 ते 30:7. आनिकूय पुर्विल्ल्यांक सांगलोलें तुमी आयकोलां. सोपूत मोडूं नये, पूण सोर्वेस्पराक तुवें दिल्ल्या सोपुताक पाळो दी. तोर हांव तुमकां सांगतां, सोपूत दिवचोच न्हय, जावं स्वर्गाच्यान, कित्याक देवाचें शिवासोण तें, जावं प्रितुमेच्यान, कित्याक ताच्या पांयांची मोणोय ती, न्हय म्हूण जेरुजाल्याच्यान, कित्याक व्हडत्या राजाचें शार तें. तुज्या माथ्याच्यानूय सोपूत दिवूं नये, कित्याक ताचो एकूय केंस धवो वो काळो तुज्यान करूंक जायना. तुमचें उलोवप इतलेंच जावूं दी, होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. हाचेवून ओगळें तें वायटव्या कोडलें येता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयच्या देवाच्या उतरांत जेजू आमकां सांगता, तुमचें उलोवप इतलेंच जावूं दी, होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. हाचेवून ओगलें तें वायटव्या कोडल्यान येता. जेजू जावन आसा स्वताचो दिवो. तर हेंच सोत नियाळ करून आमी गीत घेवया D46, पेज 74. पयलो आनी दुसरो श्लोक गायतले हांव. सोतांव सांगता शेड्यांक खावदार, मोचे पोरवीं भितर सोल्ल्यार, कोणूय तो जावं जातलो साल्वार, चोरो ताका सुबामुदार, देवता विस्वास सदांच तुजेर. आम्हा शेड्या गवड्या जेजू, एकाच हिणान दवर जोमोन, देवता विस्वास सदांच तुजेर. आम्हा शेड्या गवड्या जेजू, एकाच हिणान दवर
जमोन स्वर्गा साकून आयला देवून दुस्मानांतली सोडून दिवूं मोच्या शेड्यांक आयला घेवून सासणीक जिवीत मोचे वांटून देवता विस्वास सदांच तुजेर आम्हा शेड्या गवड्या जेजू एकाच हिंडान दवर जमून देवता विस्वास सदांच तुजेर आम्हा शेड्या गवड्या जेजू एकाच हिंडान दवर जमून. हो नियाळ फुडें व्हरतना स्तोत्रांचें पुस्तक 15 वोड 1 ते 2 आमकां सांगता. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिडार करूंक कोणाक मेळत? चुकी विणे भोंवता न्याय नितीन चलता काळजांत तावन सोत उलयता. होय मोगाच्या भावा भयणीनो, आयज स्वताक आमच्या समाजांत जागो ना. आयज आमी मनशां मोदें ओतोर करता आनी मनशाच्या तोंडाक पडयोन आमी आमचो निर्णय दिता. होय आसल्यार लेगून आमी ना म्हणटा. सोर भोंवती नोदोर मारल्यार जावं कोचेरींनी हॉस्पिटलांनी तुका ओळख आसल्यारूच कामां बेगीन जातात. नाजाल्यार कितल्योच पावटी मारच्यो पडटात. जेजू स्वताचो दिवो देखून देव तोंडाक पडयोन मनशां मोदें ओतोर करिना. तो कोणूय मनीस जावं खंयच्याय जातीचो कातीचो तो जावं देव आमकां आसा तसोच मानून घेता. देवाचें उतर होय जाल्यार होय, न्हय जाल्यार न्हय. सोत उलोवपाक आमी भिवंक फावो ना. कित्याक देवाची जाणवाय आमचे ताय आसा. आमी आमच्या उतरांक आमी नेगार वचूंक फावो ना. आमच्या साद्या जिवितांत आमी स्वताचे गवाय जाल्यात काय? स्वताचे मनीस कशे जिवंक आमच्या घोराब्यांनी समुदायांनी जावं कामाच्या जाग्यार आमी वावुरल्यात काय?
आनी दिसा दिसपोटी स्वताचे गोवाय जावंक प्रयत्न करूंक गरज आसा. आख्ख्या दिसाक आमी जें कितें उलयतल्यांव आमच्या तोंडांतलीं कसलीं उतरां भायर सरतलीं स्वताचीं उतरां भायर सरूंक आनी आमी आमचें जिवीत पवित्र करूंक दर एका दिसा आमी जेजूचो आदार घेवंक जाय. आनी ह्याच मोनान स्वताचे गोवाय जावंक कांय मागण्यांतल्यान बापाचो आदार आमकां मागुया. मागण्याचो जबाब जातलो. जेजू आमकां स्वताचे नमुणे कोर. परत एकदां म्हणुया. जेजू आमकां स्वताचे नमुणे कोर. आमच्या पाप साहेबाक बिस्माक पाद्रींक आनी माद्रींक जेजूचे बरे गोवाय कोर म्हूण आनी जायत्या भुरग्यांनी आनी तरणाट्यांनी देवाच्या वावराक कांद मारून बापाचें बोळ तांकां मागुया. जबाब. जेजू आमकां स्वताचे नमुणे कोर. नवेच निवळून आयलोल्या राजकारभाऱ्यांक फुडाऱ्यांक स्वतान आनी नितीन आपले पोरचेक चलोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. जबाब. जेजू आमकां स्वताचे नमुणे कोर. आमच्या घोराब्यांनी वयर सकयल जाता तेन्ना आमी चड उलोवंक फावना आनी ओगेपणान आमचे कोश्ट देवाक भेटोवंक आमकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब. जेजू आमकां स्वताचे नमुणे कोर. आमच्या चालत्या जिवितान आमी सोत उलोवपाक भिवूंक फावना ना न्हय आनी अदीक करून कोश्टाच्या वेळार आमी स्वताचे नमुणे दुसऱ्यांक जावंक बापाचो आदार मागुया. जबाब. जेजू आमकां स्वताचे नमुणे कोर. थोडो वेळ ओगेपणान आपली खासगी मागणी करूंक. जबाब. जेजू आमकां स्वताचे नमुणे कोर. सगलीं दिमी घालुया. जेजून शिकयलोले मागणे सगलीं बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं. तुझें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांणे पडून दिवं नाका
पूण पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.